तारा मॅडम, तुम्ही एक 4 दीस पयलीं आमचो पावर मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकराचो स्टेटमेंट आयकला पळय लायटीच्या बिलांच्या बद्दल, ताचेर कितें म्हणणें आसा? पळय तेणे ढवळीकर पळय आसा न्हू, तेजो हो पाठ पळय आसा न्हू, तो म्हाका दिसता 4 आनी हेतुले गेले तेजे वाडे वाडे अक्कल बुडे म्हणटा पळय ते हेजे. म्हाका सांगा आतां सांजेचे 5 ते रातचे सकाळी हे पर्यंत जर लायट जर वापरली जाल्यार तो सांगता 20% ताका वाडून मेळटलें म्हणून. सुटला तो तकलेन सुटला. कित्याक तुका खबर आसा? खरें म्हणून जाल्यार हेंचे चल्लां पळय नाटक ते मरे ते अडानी अंबानी आसा पळय तेजी पोटां भरपाची. आमच्या इंडिया भितर इतलो कोळशाचो उत्पन्न आहा पूण ते कोळशाक डावन केला आनी ताका भायरसून हाडपाक दिला तेजें पोट चालू करपाक. ताका आपले फ्रेंडाचे तो पळय आसा दिल्ली, आपले फ्रेंडाचे पोट चलोवपाक आनी आपल्याक बेनिफीट मेळपाक तेजी फॅमिली चलोवपाक आमच्या लोकांचो गळो कापूंक गेला. म्हाका सांगा आनी दुसरे ते पळय आसा कंपनीज आसा तेंची पोटां भरपाक हो लास्ट टायमार तुमकां खबर ना मनोहर पर्रीकारान एका चोराचेर कंप्लेन घातलेली. 27 वर्सां एकटो कोर्ट चलयतालो पळय, 4 करोड तेणें हें केल्ले. तसो आतां हो एक व्हडलो स्कॅम करपाक लागून त्या इलेक्ट्रीक कंपनीक पळय आसा तांकां फायदो करपाक सोदता. अरे कमिशनर पळय आसता ते वाडप आसता, हो रेजिडेंट एरिया जो रावता तांकां वता. म्हणजे रातचे भुरग्यांनी शिकप न्हू, AC लावप न्हू, घरान कितें दिवाळेचें सजावण आसा तें करप न्ही, म्हणजे सगळे तो पाठ तितले करता. ताका लोक नरकासूर म्हणटा, जोकर म्हणटा. ते फटींग न्ही तेजे मरे वाडे वाडे अक्कल बुडे तकलेतले 1-4 आणे तेजे कमी जाल्या कशें दिसता. अरे कितें चलयलां तेणें, ताका कितें आसा खबर आहा? इगो चड आसा. इगो आसा तो घटक्यान म्हणटलो नरकासूर नाका, घटक्यान म्हणटलो आनी कितें नाका. तो हिंदू का कोण म्हणून म्हाका काय कळना. दुसरी गजाल, आमच्या इंडिया भितर तुमी बारीकशान जर पळयशी कोळसो आमचे 2-3 स्टेट आसा अशे खंयच्या स्टेटींनी, त्या स्टेटींनी कोळशाची भरपूर आमकां हें आसा की आमकां ते खरें म्हणजे जाल्यार कोळसो भरपूर वापरूंक मेळटा आनी त्या प्रमाणे हें करता. आतां हेंच्यांनी कितें केलां, ते अडानी अंबानीचो भायरसून ऑस्ट्रेलियासून कोळसो घेता आनी तो कोळसो घेवन तेजी रेट वाडयल्या आनी तेजे करून ते आमकां लायटीचें हें करता. म्हणजे आमी आतां घरान कितें करपाचें? आनी तेणें कशें केलां पळय, आमकां सबंदीस आमी काय घरान आसता, कामा धंद्याक लागून भायर वयता, आमी येतली रातची घरान. म्हणजे आमी AC लावप ना, आमी फॅन लावप ना आनी सगळे हे सगळे लागीं करून तो ते इलेक्ट्रीक ते कारखाने पळय आसा तेंचो तो फायदो करता अशें म्हाका दिसता. तो तेंचोच फायदो करता, थंय व्हडलो स्कॅम करता आसतलो. पयलीं तो PWD नासतलो तेन्ना सगळे काबार केले आनी आतां तो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट काबार करता. म्हणजे रातचो हो फॅन लावन न्हिदचो नाका कितें, हो AC लावन न्हिदचो ना कितें? आमच्या कश्टान हो जगतलो आनी आमकांच झेत मारतलो. म्हणजे आमी करप कितें? थोडे भुरगे कितें आसा न्ही, दिसभर ते लोक कामाक वयता, रातचो ते लोक अभ्यास करता. म्हणजे त्या भुरग्यान अभ्यास करप न्ही. अरे रस्त्या वयले लायटी सगळे पेटून दवरलेले आसता मरे. खंयच्या ऑफिसान एखादो डायरेक्टर येवपाक जाय तो दनपारां 3-4 येता. हरशी तो मिटिंगेक वयता, असेंब्ली कडेन बी वयता आनी तो ऑफिसान येतलो केन्ना दनपारां जेयल्या उपरांत येतो जाल्यार सकाळीं 9 ते पिवन तेजे AC चालू करता. सबंदीस ती AC दवरता. थंय काटकसर कर मरे मेल्या. थंय काटकसर करपाक जाय खरें म्हणून जाल्यार नाका थंय काटकसर करता, आमचो गळो कापता. ते कर्नाटकाक तूं पळयशी सकाळी ते सांज पर्यंत न्हू ते चक्की बिक्की आसा पळय ते बंद आसता. मेन कितें बंद आसा आनी सांजचे जे 7 चालू करता. रातभर आमकां खरी म्हणल्यार गरज आसा ती आमकां बंद करून तूं त्या कंपनीवाल्यांक हें करता. म्हणजे कमिशनर तूं वाडय मरे थंयसर. ते तुका कित्याक वाडोवपाक जायना? ते वाडयल्यार कितें वालोर आसलो तुका? ते वाडयनासतना तूं ते नखरे करता पळय ते तूं खरें म्हणजे जाल्यार हांव म्हणटा वाडे वाडे अक्कल बुडे 4 आणे तुले गेले तुजे 4 आणे गेले. एका खरें म्हणून जाल्यार मरे तुका बोडोवपाक जाय, एका धांवडून घालपाचो लोकांनी. हो आपल्या एरियेक सगळे बरें करता आनी दुसऱ्यांचे पाड घालता असली चल्ला. आनी एका मिनिस्टर पद दिल्या हे लोकांचे काबार करपाक, आमकां काबार करपाक. हो सुटला तकलेन, हो तकलेन सुटला. हो खरोच नरकासूर जाला. हो काबार करपाक आमकां हो नरकासूर जाला. आमच्या भुरग्या बाळ्यांच्या तोंडा वयले काडपाक गेला तो. म्हणजे आमी रातचे किद्दे घेवन बसपाचें न्हू, AC BC लावची न्हू, रावची गरमेन बी अशें चिंतता तो. कित्याक आमकां 20% वाडयता तूं?
कित्याक वाडयता खंयसून हाडला तूं कितें दिता लोकांक बरें म्हणून धड पयलीं घरान 10 फावटी तुजी लायटी वयता तशें करून लोक जगता ल्हान भुरग्यांक जर बरो ना ताका एसी जाय कितें जाय जाल्यार तें तूं बंद करूंक जोगता म्हणजे रातची तुका बंद करूं दिसभर ते कंपनी चालू आसता न्ही ते कंपनी दिसभर चालू आसता ते कंपनीक दिसभर चालू फायदो मेळोंक जाय म्हणून दिसाची लायट कमी वापरता तूं आनी रातची आमकां लागून आमचो टॅक्स काडून तूं तेज्या मड्यार घालता तूं मेलो जियेता सुद्दां लोकांच्या कुस्तार लोकांचो पेमेंट घेता लोकांचे कुस्तार गाडी भोंवता लोकांच्या ऑफिसांत जाता तुका लोकांनी जिखून हाडला आमचें सोडून तूं तेंचें बरेपण चित्ता हय तेंचें बरेपण चित्ता म्हणजे खंय तूं दाखयता परत आपल्याक तेंच्यांनी दवरचो म्हणून अडानी अंबानीचो फायदो करूंक सोदता तूं कोळसो आमच्या इंडियेक ना तेजो आवाज काड मरे ते ऑस्ट्रेलियनसून हे हाडटा कोळसो आनी त्या कोळशा पासून आमकां जो फायदो आसा तो तूं दवरून नाका जाल्ले भानगडी करता हेका कांय ना ह्या नरकासुराक मरे ह्या नरकासुराक देव दाखयतलो कितें ते हो चार आनी शी म्हाका दिसतात तेजो हो भेजा आहा पळय तो कंप्लिटली गॉन तेजो होच भेजा चलता हो पळय हात आसा ते अशे घेवपाक चलता आनी कांय न्हू देव बरें करो.